त्यांना त्यांनी जाहीर केले की आपण म्हणजे हे आसा पळय बंदी आहा अशी स्वतंत्राची आपण रिक्रुटमेंट करतलो म्हणून त्यांना मडगांवच्या पोलिसांनी एक व्यवस्था केली की तांची भाशण मिटींग जावची न्ही म्हणून आनी एक्शन जालें की कोणें जर टॅक्सीन बसलो की ना ताका पयलीं हाचे घेवन येवपाचो पुलीस स्टेशनाचेर म्हणून अशा वेळाचेर डॉक्टर लोहियान जंय मिटींग आतां जर मडगांवचें पुलीस स्टेशन आहा पळय थंय ती मिटींग जावपाची आसली ह्या मिटींगेक हाडपाचें काम म्हणजे लक्ष्मण बोरकार सरान केल्लें लोहिया मडगांवचें एक रिपब्लीक हॉटेल काय पब्लीक हॉटेल ह्या हॉटेलान रावल्लो थंयसून ताका मिटींगे जाग्यार हाडपाचें काम अत्यंत मोदें कारण कितें जालें सगळे कडेन पुलीस काम केता आनी ते पुलीस म्हणजे कितें हुकूमशार पुलीस ते आयचे पुलीस न्ही ते नांवां घेवपी न्ही ते आर्मां घेवन भोंवपी पुलीस तर ह्या सगळ्या लोकांक चुकोवन ताका घोडा गाडयेर बसून घेवन ताका हाडलेलो अशें म्हत्वाचें जें काम आसलें पळय तें बोरकार सरान केल्लें हें म्हाका सांगपाक खूब उमेद जाता धन्यवाद.